हे आमचे MLA, he has lost his credibility, he has lost his respect, he has lost everything because he takes the law in his own hands. Talking about La Calypso as of now, त्या ओनराक तेणें भायर काडलो थंयसर. म्हाजे कडेन फोटोग्राफ्स एविडन्स आहा. भायर काडलो तेणें ओडून, कित्याक तो आपूण दुर्गाच्या कुशीक रावलोलो, तूं मोडूं नाका म्हणून. तेणें ताका भायर काडलो ओडून, तेजी 2 थापटां मारली. फोटोग्राफ एविडन्स आसा. He has lost his senses in the village of Kalagut just because he is being given the PDA chairman. आनी जेन्ना आमी डेव्हलपमेंट करता आसतना आमकां गव्हर्मेंटान सेक्शन 144 लायिल्लें. आनी जेन्ना तिंट्यार आमी कालागूट तिंट्यार बस बे करून फुटपाथ घातली, आमकां मदेंच सेक्शन 144 लायलें. तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर मिस्टर मनोहर पर्रीकर तो सायटीर येयलो आनी तेणें हें सेक्शन 144 लायलें. कित्याक की सांगोन की तुमी डेव्हलपमेंट करूंक जायना म्हणून. आनी त्या पासत जें आमचें काम तें तशेंच उरलें. कांयच आडावंक ना कोणाचेंच काम. जे तेणे इलिगॅलिटीज केले ते आडायले आमी. तुवें ब्लेटंटली वचोन म्हणूंक जायना की हांव 15 मीटर रोड करता. कालांगूट रेडोंडा सर्कल टू बागा यू कॅनॉट डेव्हलप 15 मीटर रोड. The road itself which is shown on the regional plan is 15 meter. See at Parra to Mapsa road हायन केला तर प्लेन सारको. थिंगा ते पंचायत तेन्ना कोत्ताली सेक्शन 144 लागलेले पळय तेन्ना तेणी लोकांची शॉपां मोडली. तेणी लोकांचे प्रॉपर्टीन एन्क्रोचमेंट केले. आमी तसले करूंक दिवचे ना. एवरी MLA इज बॅड. कोंगोटचो जो आमदार जिकोन येता तो बॅड. पयले जिकोवपाक हेच वावुरता दुसऱ्याक उडोवपाक. हिंगा पार्टी बिर्टी तेंकां काय लागना. ते इंडिव्हिज्युअलाक उडोवपाक दुसऱ्या आमदाराक जिकोन हाडटा मनशाक. जिखले उपरांत तेका कहो काबार करपाचो ते प्लॅनिंग स्टार्ट जाता. सो आमी हे 4 वर्सांक कितें केलां पळय ते लोकांनी पळयलां. आमकां सांगपाची गरज ना.